नमस्कार. दंपरच्या खबरांत साहिल नारुलकराचे येवकार. खबरो विस्तारान. वायफळ खर्चाचेर सरकाराचो कंट्रोल ना. गोंयचे रीण 30,104 कोटी. भलायकी केंद्रांनी वखदां पाळूंक कळाव. ताका लागून भलायकी केंद्रां आनी जीएमसी वखदां आनी वैजकीय सामुग्री घेवंक एकवटेन व्यवस्था करची. जीएमसी आनी भलायकी खाते घेता त्या वखदांचो दर्जो तपासून यंत्रणा जाग्यार घालची. सीएजीचो सल्लो. सीएजीच्या रिपोर्टात गोय सरकाराचेर फोक. सरकाराच्या कामांच्या पद्दतींतल्यो कितल्योशोच त्रुटी रिपोर्टांतल्यान मुखार आयल्यात. सीएजी म्हणटा सरकाराक देमायज वाडपी कर्जाचेर नियंत्रण दवरूंक अपेस. वायफळ खर्चाचेर सरकाराचो कंट्रोल ना. गोंयचे रीण तेकले 30,104 कोटी. मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी वेळार वखदां पावना. वैजकीय यंत्रणा जाग्यार घालूंक सरकारान धोरण केल्लें ना. जीएमसी आनी भलायकी खात्याक घेता त्या वखदांचो दर्जो तपासूंक यंत्रणा जाग्यार घालची. वेगवेगळ्या खात्यांचे मेळून वट्ट 4,824 कोटींची येणावळ पेंडींग आशिल्ली. सगळ्यांत चड 1,817 कोटी कमर्शियल टॅक्स खात्याचे. उदका स्त्रोत खात्याचे उदकाचे 266 कोटी. 621 कोटी लायटीची बिलां पेंडींग आसा ताचे. राज्याची जीडीपी 2018-19 26% वाढून 2022-23 90,000 पावली. 24 खात्यांनी 2,546 कोटीची 11,705 युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवंक ना. गोंयची 5.9% लोकसंख्या बीपीएला सकयल आसा. भारताची 21.92%. गोंयचे साक्षरतेचे प्रमाण 88.70%. भारताचे 73%. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. ऑलिंपिकात भारताची पहिली भांगर पदक जोडपाची संद हातांतल्यान गेल्या उपरांत रेस्लर विनेश फोगटान खेळांतल्यान निवृत्ती जाहीर केल्या. निमण्या मॅचींत 50 किल गटांत रेस्लर विनेश फोगाट अपात्र जाल्ले. वजन 150 ग्राम मायज सापडिल्लें. भोवती गोरवां सोण्यांची वेवस्था करूंक विधेयक हाडची तयारी. वाडट्या अपघाताचेर मंत्री निळकंठाची जाप. जाळवणदारांकडे उलोवप करून फुडल्या विधानसभे अधिवेशनात बील हाडटा. विजय म्हणटा गोरवांक लागून एक्सिडंट जाल्यार गोरवांकारांक गुन्यांवकार करात, ड्रायव्हराक न्ही. मुख्यमंत्री म्हणटा कामधेनूच्यो गायी रस्त्यार दिसल्यार दूधकारांची स्कीम वतली. ड्रायव्हराक फायन मारल्या. ड्रायव्हरान व्हरून एक्सिडंट केला. गोरू रस्त्यार बशिल्ले. ड्रायव्हराक फायन मारल्या. ही हो तुजो एनेक्शड सांगता. सो स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न डायरेक्ट आसा की सरकार कॅटल ओनर हाका रिस्पॉन्सिबल धरता. कित्याक मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा की 25% रोड एक्सिडंट स्ट्रे कॅटला खातीर जाता म्हणून. हांवें वाचिल्लें ताजें. सो हांव तुजे कडेन विचारतां की जी भटकती गोरवां जी आहा, जी रस्त्यार बसून असतात, तांचे ओनरांक तुमी रिस्पॉन्सिबल धरतले आनी धरतले जाल्यार कशें धरतले? सेमिनीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान उतर दिलां की 3 म्हयन्यां भितर आमी पॉलिसी हाडटा म्हणून. आनी इमिजिएट 2 दिसांनीच आमी स्टेक होल्डर जे NGOज आहा हांकां कन्सल्ट केले, तेंची मिटिंगूय घेतली. आनी आमचे प्लॅन आहा की ह्यो जाता तितके बेगीन मिटिंगे घेवन हांव ह्या हावजांच्या आमदाराकूय कॉन्फिडन्सान घेवन तेंचेय सजेशन घेवन आतां सांगलां सजेशन त्या प्रमाणे हावजांच्या सगळ्या मेंबरांची मिटींग घेवन हे जाता तितके बेगीन वर फुटिंगार आमी करपाची आमची तयारी आहा. 100% वेटरनरी डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट आणि लोकल बॉडीज ह्या सगळ्यांक कन्सिडर करून 100% पंचायती आणि अर्बन बॉडी यांच्याकडे एग्रीमेंट सायन करून घेता. करपाक सुरवात करपाक जाय. हांव सांगता नाजाल्यार जाला कितें जाता, पयलीं फक्त आमची लोकल गायी आनी बैल हे सोडटाले. आतां आमच्यो कामधेनूच्यो गायी ज्यो आहा पयलीं घेतल्या त्यो सुद्दां आतां सोडपाक लागलेल्या. म्हणजे दूध काडून जाल्यार तांकां कित्याक सोडटात? ते सोडटात म्हणजे कशें आसा, ते दूध काडलें काय ना, दूध काडलें काय सोडून दिल्यो. म्हणजे एक्चुअली हांवें त्या खातीर म्हणलां आमी निदान कामधेनूच्यो गायो आहा पळय, जेची जर गाय मेळ्ळी ते आमकां ओनर तेजो लोकेट जाता, ताका चीप लायिल्ली आसता, कानाक चीप लायिल्ली, ताका हांवें फुडली स्कीम दिवपाची बंद केला. तें नोटिफिकेशन तो काडटा. तेजी गाय जर आमकां रोडार किंवा भायर मेळ्ळी जाल्यार ताका हॅन्स फोर्थ कामधेनूची स्किमूय मेळची ना आनी कामधेनूच्यो गायी तेज्यो घेतल्या त्यो आमी रिवर्ट करतले. गोंयांत 1 जून ते 5 ऑगस्ट मेरेन 3,000 मायज झाडां पडल्यात. फायर ब्रिगेडीचो रिपोर्ट. सगळ्यांत चड फोंड्यांत 350 मायज. 1000 मायज झाडां रस्त्यार. 700 मायज लोकांच्या घरार पडिल्ल्यान नुकसाण जालां. फायर ब्रिगेडीक दीस रात बिजी. फायर ब्रिगेडीच्या इमर्जन्सी कॉलाचेर खासा रिपोर्ट.
अंदू सरासरी परस देमायज पावस पडिल्ल्यान झाडां कोसळपाच्यो घडणुको वाडल्यात. उजो पालोवपी दळाकडे सुमार 3062 झाडां पडपाच्या घडणुकांची नोंद जाल्या. रिपोर्ट सांगता ते प्रमाण 1 जून ते 5 ऑगस्ट मेरेन सुमार 3062 पडिल्ली झाडां उजो पालोवपी दळान क्लियर केली. 1333 झाडां रस्त्यार पडिल्ली. सुमार 739 झाडां लोकांच्या घराचेर पडिल्ली. लायटीच्या खांब्याचेर वा वायरीचेर सुमार 510 झाडां कोसळिल्लीं. झाडां पडून वण्टी कोसळपाच्यो घडणुको 115. मजगती गोंयांत 17 फायर स्टेशनां. तांचो डेटा पळयल्यार पणजे हेडक्वॉर्टर्सांत 89, पणजे 95, म्हापशां 304, दिवचले 268, पेडण्यां 264, वाळपय 297, उळगो 154, मडगांव 214, वास्को 57, फोंड्या 355, कुडचडे 320, काणकोणा 179, वेर्णा 84, कुणय 115, पिळर्णा 75, कुंकळे 118, पर्वरे 74 अशी वट्ट 3062 झाडां गोंयभरच्या फायर स्टेशनांनी क्लियर केल्या म्हूण सध्या म्हायती मेळटा. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. पुराय गोंयांत डेंग्यूच्यो 81 केसींची नोंद जाल्या. आंकडो भलायकी खात्यान जाहीर केलो. उत्तर गोंयांत 64 केसी, दक्षिण गोंयांत 17 केसींची नोंद जाल्या. पावसाच्या दिसांनी लोकांनी आडे कडेन नितळसाणी खातीर खबरदारी घेवची, भलायकी खात्याचो भौसाक उलो. मॅक्सिमम केसीस इन जुलाय आसा त्यो म्हणल्यार सालिगांव 19 केसीस. मेन केसीस जाल्यो म्हणटा त्यो आमकां गिरी वॉज देर वॉज एन अपसर्ज इन गिरी सॉर्ट ऑफ. आणि गिरीच्या अपसर्जा खातीर कारण म्हणल्यार अनसेफ वॉटर स्टोरेज प्रॅक्टीस. परत प्रत्येकाच्या घरान ब्रिडींग मेळटालें. आतां पावसाचें उदक गळटा म्हण ते बालदी दवरप, तेचे तांब्यो दवरप, हातून ब्रिडींग मेळ्ळा. आणि गिरी वॉज अ व्हेरी इट इज अ हॉटस्पॉट स्टील नाव. कांदोलीन फॉर एक्झाम्पल ह्या म्हयन्यान वाडल्या केसी. इट वॉज इन नेरूल, कलंगूट आणि कांदोलीन. One reason for that, lot of tourists everywhere, all over India, there's a rise in dengue cases this year, more than last year. आणि influx, एकतर tourist spot, lot of influx, mega projects, आणि unsafe water storing practice, lot of migrant settlement areas आसा, ताजे खातीर आमकां केसी ह्या फावटी वाडल्या. प्लस द रेन्स, lot of rains, even now this rain, आता जो पाऊस पडटा, खूप पाऊस पडटा, मदीं पाऊस थांबता, scattered rains also will give regular rains will also give us cases. So अजून पासून आमचो ट्रान्समिशन सीझन चालूच आसा सप्टेंबर पर्यंत. सो वी नीड टू बी व्हेरी केअरफुल. आणि आमचे लोक काम सतत करीत आसा, फिल्डान आसा. आमकां सपोर्ट जाय म्हणटा तो हाजो कम्युनिटीचो. प्रत्येकान आपापले घर आनी आपापले पोरसूं सांबाळत, साफ दवरप, क्लीन फ्रॉम रिसेप्टिकल्स विच कॅन लीड टू ब्लिडिंग. आमकां केसी जावंक फावच्यो ना. स्टॅग्नंट वॉटर लीड्स टू मस्किटो ब्रिडींग. आतां आमी खंयच स्टॅग्नंट वॉटर जावंक दिलें ना जाल्यार आमकां ब्रिडींग जावचें ना, आमकां मस्किटो जावचें ना. मस्किटो ना जाल्यार आमकां डेंग्यू जावंक फावचो ना. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन धोरणात्मक दर म्हळ्यार रेपो रेट 6.5% स्थिर दवरला. रेपो रेट बदलूंक ना म्हूण आरबीआयचो गव्हर्नर शक्तिकांत दासान आरबीआयचे 3 दिसाचे MPC बसके उपरांत जाहीर केले. To keep the policy repo rate unchanged at 6.5%. Consequently, the standing deposit facility rate remains at 6.25% and the marginal standing facility rate and the bank rate at 6.75%. The MPC also decided by a majority of 4 out of 6 members to remain focused on withdrawal of accommodation to ensure that inflation progressively aligns to the target while supporting growth. So as you can see, there is good amount of convergence between market expectations and the RBI's policies. The expected moderation in headline inflation during the second quarter of 24-25, that is in the second quarter of the current financial year, on account of favorable base effects, is likely to reverse in the third quarter. गोवा कारवार हायवे 66 वेलो कारवारचो काळी न्हंय वेलो पोन्नो पूल कोसळ्ळो.
पुलावेल्यान वचपी तामिळनाडूचो ट्रक न्हंयत पडलो. ट्रकाच्या ड्रायव्हराक साल्वार केलो. घडणूक रातची. बीड पुलिसांनी अलर्ट आशिल्ल्यान तो साल्वार जालो. पूल 60 वर्सां पोन्नो. गोवा कारवार या राष्ट्रीय महामार्गाचेर कारवार कोडीबाग हांगासर काळी नदीचेर जो ओल्ड 41 वर्ष ओल्ड ब्रिज आशिल्लो तो ब्रिज रात्री 1च्या सुमारास कोलेप्स जाल्ल्याची घटना घडिल्ली आसा. त्याच वेळाचेर तमिळनाडूची एक ट्रक ह्या पुलावेल्यान वचत आसतना पूल कोसळ्ळ्या कारणान ती नदीत कोसळ्ळी. मात्र त्याच वेळाचेर त्या ट्रकचे कॅबिन ची जी काच आशिल्ली ती काच फुटिल्ल्या कारणान कॅबिनाचेर वर उबो रावन तो ट्रक चालक आसात बाल मरगून म्हणून तिणी आरडाओरड केली. त्याच वेळाचेर थंय बीट पुलीस आशिल्ले त्या बीट पुलिसांच्या सतर्केक लागून तेंच्यांनी ताबडतोड बोटी कापून जो ड्रायव्हर आसा त्या ड्रायव्हराक भायर काडून तेका जीवनदान दिल्ले आसात. हो ब्रिज आसा तो 41 वर्ष ओल्ड ब्रिज आसात आनी हो ब्रिज केन्नाय कोसळूंक शकता अशी तक्रार स्थानीक लोकांनी केल्ली. तरी आसतना ह्या ब्रिजाल्यान वाहतूक आसा ती वाहतूक सुरू ठेवलेली आसली. मात्र रात्री हो ब्रिज कोसळ्ळ्या कारणान त्या ब्रिजाल्यान जी वाहतूक आशिल्ली ती वाहतूक बंद जाल्ली आसा. पुरोडाटा खातीर प्रमोद पोंडे. गोंय विद्यापीठांतल्यान मार्कशीट दिवंक कळाव जाता आसत जाल्यार विद्यापीठा कडेन उलोवन विशय तडीक लायता म्हूण मुख्यमंत्र्याचें उतर. एकल्या भुरग्याचो कायदो शिक्षणाचो फुडार युनिव्हर्सिटी मार्कशीटीक दिवंक नाशिल्ल्यान हुंकाळ्ळा म्हूण प्रुडंटाचो रिपोर्ट. दखल घेवन विरोधी पक्ष फुडारी युरीन इशू विधानसभेत काडलो. Speaker, sir, attention of the House is drawn as regards as in the minds of students as Goa University has failed to process, update and deliver the mark sheets of students in time, consequently affecting the students here and also their career. Mr. Esley D'Souza, a resident of Kunkolim, has graduated from CES in the year 23. In 22, due to personal difficulty, he could not answer a 15 marks geography practical on the scheduled date, but he, however, answered it in the very next month and cleared the paper. University failed to update his mark sheet despite numerous letters from the Kunkolim College and several visits to the university since 2022. On 29th July 2024, a legal notice was issued to the university which was received on 30th July 2024. And immediately within few hours of the notice received, they handed over the updated mark sheet. Mr. Esley D'Souza wishes to pursue law, but his admission in law is unlikely to happen, as mentioned by the college administration, since he furnished the updated mark sheet after the stipulated time period. By then the seats were already full. It is noted that he scored 70 in the GUCL 80 marks exam and also graduated with marks more than required to get the admissions in law. Hence, it was due failure of Goa University to issue the updated mark sheet in time. This boy has to waste a whole year in getting admissions in professional colleges. It has been seen that there are more than 20 law aspirants who are facing the same problem. It is the problem of the university that the mark sheet time admission his scores were high, and after sending in them a legal notice, they gave it immediately. For more than a year, they kept it pending. So, you have to sort this. There are about 20 of these law students. Yes. How will you sort it? Speaker, sir, I university ni law college dogankade ulayta ani mage त्या उपरांत the admission माशे कोण दिना secretary education हांगा हांव करता. It is not 20 सालाचो म्हटला कसो रिजॉल्व करपाचो पळयता. पणजेन ही गोंयभर रस्त्याची चाळण सुदीन मंत्री आसतना तरी बरे रस्ते आशिल्ले पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात उलयलो. कोणाक ब्लॅकलिस्ट करप वा ना ते खंय मुख्यमंत्री पळयतलो. PWD खंय ताचे कडेन आसा. मे म्हयन्यांत केल्लो रस्तो पावसांत व्हांवलो म्हूण मिडियाचो प्रस्न. बाबूश म्हणटात तो जाणकार न्ही, ते काम PWDचें. पणजेकारांक त्रास जाता, पणजे येवपी लोकांक त्रास जाता. फायनली लोक म्हणटा की पणजे अशें जालें म्हणटा. आमी गाडी चलयता न्हू, आमची गाडी आहा, लोकांची गाडी आहा. आय अंडरस्टँड दॅट दे आर ऑल्सो फेसिंग द सेम प्रॉब्लम वॉट पीपल आर फेसिंग. बट दॅट इज द रिजन वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू. इट इज अ जॉब ऑफ द PWD बेसिकली. PWD will look into it.
why basically the road has washed out. मे महिन्यानं रोड केल्लो त्याने पळयता ना क्वालिटी ऑफ वर्क बरें ना म्हणटा तुमी. I will not comment on anything. I am not a technical fellow to comment on anything. So let that basically PWD see. There must be some this thing as far as the tender process is concerned. What are the terms and conditions that let PWD look into. पण बाबू पणजेकरांक त्रास जाता बिकॉज ऑफ दीस रोड एकदा गेलो परतून रोखडोच मोडलो. You only see Panjim. You don't see full Goa. गोंया सारखे आहा रस्ते ते म्हाका सांग पयले सद्या. Everyone is complaining about roads. I am also complaining, no? आता सुदीन ढवळीकर म्हणपाक लागले आम्ही तो वाहन वचपाचे उरले म्हणटा इतलो पास पडलो म्हणटा. आता तो PWD मिनिस्ट्रान चड बरें आसलें गोंयांत दिसता. सो ही मस्ट बी मागणी जाताली की कॉन्ट्रॅक्टर जातांकां ब्लॅक लिस्टान घातले अजून मेरेन तशें जालां. पळय PWD खातें आहा CM कडेन. Okay, so it is CM basically will look into what is the problem. So I cannot comment on his portfolio. गोंयच्या विधानसभेत एसटीक राजकीय आरक्षण दिवपाचे विधेयक संसदेंत आयिल्ले म्हूण उठा सरकाराचे उपकारी 22 वर्सांचे झुजाक खंय फळ आयलें. आतां वेंचणूक आयोगान 2011च्या सेन्सेक्सा प्रमाण 2027च्या वेंचणुके आदीं एसटी मतदारसंघ आरक्षीत करचे उठाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीप उलयलो. एसटी लोकसंख्ये प्रमाण उठा 4 सीट मागता. लोकसभेक इंट्रोड्यूस जाल्ले आसा आनी म्हणून गेल्ले 20 वर्सांचो संघर्श आसा. 20 वर्सां पयलींचो संघर्श आसा. अनेकांनी खूब अशे संघर्श केल्ले आसा. अनेक लिडरांनी संघर्श केल्लो आसा. अनेक संघटनांनी संघर्श केल्लो आसा. उठा तर सदांच फोर फ्रंटाचेर राविल्ले आसा. गोंयांत बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तशेंच बाकीचे तेजे सहकारी पक्षाचे अध्यक्ष दोन्ही सरकाराचे आनी दोन्ही भारतीय जनता पक्षाचे आमी उठाचे मार्फत जो अनेक 20 वर्सांचो आमचो प्रलंबीत आसलो तो आज सादर जाल्लो आसा. आमकां अपेक्षा आसा ह्या बिलांतल्यान इलेक्शन कमिशनाक पावर दिल्लो आसा की हे जे आतां डिलिमिटेशन कमिशनाक ऑर्डर अमेंडमेंट करपाचे जे कॉन्स्टिट्युशनल बदल करपाचो तो बदल करपाचो अधिकार इलेक्शन कमिशनाक दिल्लो आसा. आनी म्हणून सबसिक्वेंटली 2011 जे सेन्सस जालें तातूंत सादारण 1,45,000 14,56,000 इतलें पॉप्युलेशन जाल्लें. सो दॅट इज अ ग्रोथ 2001 to 2011. आतां नेक्स्ट आसलें 2021 आनी तें जालें ना. हाका लागून आतां प्रपोर्शनेट पॉप्युलेशन ऑफ लास्ट सेन्सस 2001चे जें जातलें 1,33,000 दॅट मिन्स पर्सेंटेज वील बी 9.9. ते 4 सीट गोंयचे 9.9 म्हणल्यार 4 सीट हे रिजर्व जातले ते खंयचे आसतले. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.